Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. जे आमचे देशाचे प्रधानमंत्री जे आयुर्वेदा एज अ सायन्स जेका ह्या तरेचे ग्लोबल प्रॉमिनन्स दिवपाचो प्रयत्न देशाचे प्रधानमंत्रीन केल्ले आसा, तांकां खूब यश गावलें आसा. आमच्या बी राज्यान, आमच्या बी देशान इंटिग्रेटेड मेडिसीन म्हणजे एक वेगळ्या तरेचो प्रोटोकॉल आनी त्या तरेन आयुर्वेदीक सायन्साचो कसो उपयोग करचो, होमिओपॅथिकाचो कसो उपयोग करचो, म्हणजे प्रत्येक सीएचसी, पीएचसी आनी Goa medical college, sub district hospitals आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्सान आमी हे integrated OPDs, integrated medicine OPDs based on the protocol given by the government of India and ministry of AYUSH आमी ते फॉलो करतले. देशाचे प्रधानमंत्री योग हे सायन्स आयज एक ग्लोबल हें केल्लें आसा. आयज ग्लोबली ते आमी लोक तेजो फायदो घेता आनी तेका फायद्याचो भरपूर पॉझिटीव परिणाम मनशाच्या आयुश्यान जाता. ह्या तरेचे दृश्टी म्हणून आयज आमचे सगळे आयुश डॉक्टर्स, आमचे डॉक्टर्सान एलोपॅथी डॉक्टर्स आनी आमचे आयुश डॉक्टर्स, होमिओपॅथी डॉक्टर बरें काम कोविडान बी केल्लें आसा. आनी जे विजन आमचे देशाचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीच्या ते गोंय राज्यात, गोवा पयलें राज्य आसतलें जे खंय इंटिग्रेटेड ओपीडीज आमी इम्प्लिमेंट करतले. Ayurveda has a lot of solutions in the chronic illnesses such as sinusitis, some of the illnesses of intestine, stomach, piles, all those issues where allopathy does a lot of scientific digging and we invite so many surgical procedures. Some of the Ayurvedic jadi butiyas will help these patients and they are thankful to the science.